ह्या दिसांनी जेन्ना पेडणे मतदारसंघ म्हणटा पळय तेन्ना खूब जाण आपणाचें अनाउन्समेंट करता. काल एक तशें पार्सेकरान एक आपणाची चॅरिटी स्टार्ट केलेली आसा. अशें कित्याक येता इतले जाण आतां अनाउन्समेंट जाता इलेक्शन लागीं पावता म्हणून कितें तें? पळय इलेक्शन लागीं पावता म्हणजे तुका खबर आसतलें हांवें इलेक्शन लागीं पावच्या पयलीं काम करूंक ना. हांवें 2.5 वर्सां पयलीं काम केल्लें जेन्ना कोरोनाच्या टायम आसलो पळय त्या टायमार एकामेकाच्या कोणाच्या घरा वचून आसलें त्या टायमार हांवें काम केल्लें आनी त्या टायमार आसलो तो तुका खबर आसतलो डेप्युटी सी एम आसलो ओके त्या टायमार बाबू आसगांवकर. हां त्या टायमार आनी तेणी कितले 20 वर्सां हें काम केल्लें तेका हांव डिफीट करूंक शकता. म्हणजे तूं विचार कर त्या टायमार डेप्युटी सी एमाक हांवें उडयलो जाल्यार आतां कोण येता पळय तांकां येवनी न्हू. म्हाका काय हें ना न्हू. हांव म्हाजें काम चालू आहा. पूण एक न्हू 2 न्हू 3 जाण तुज्या अगेन्स्ट पूण अशें सद्याक देवात 10 जाता. जाण 15 जाण येवन पण आपण काम करूंक जाय स्वता येयले मोस्ट वेलकम. तेंच्यांनी काम करचें काम करून 6 म्हयन्यानूच काम जायना न्हू तें काम करून दाखोवचें. But why they are काम coming? चालू आहा तें. Is it one way of ते म्हणटा की नो इज इट लायक दे वॉन्ट टू शो नॉन परफॉर्मन्स ऑफ द MLA ताका लागून ते येवंक सोदता म्हणून? तशें ना. हेज्या पयलीं बी हांव हें करतना तेन्ना येयल्लें न्हू. थंय कांय ना. आतां आनी 15 जाण 20 जाण पासून येयले म्हाका काय हें करपाचें गरज हांव म्हाजें काम करीत आहा. हांव सरकारान ना रुलींग सरकारान आहा न्हू. हांव कितें हेतून ना. हांव सरकाराचें जें पळय काम आहा पळय तें हांव म्हाजें स्पिडीन काम केल्लें आहा. तूं विचार कर न्हू हांव डेप्युटी सी एमाक उडोवंक शकता जाल्यार हेंचें कितें आहा तेंच्यांनी काम करून दाखोवचें न्हू. लोकांकूय जाय न्हू डेवलप जाय लोकांक. म्हाजें इतलें हें जाता पळय तितलें हांव करून घेता न्हू आनी तेज्या म्हाजी स्पीड आहा डेवलपाक. सो 1 न्हू 4 न्हू 10 जाण येवन तुका भिवपाची गरज ना. भिवपाची गरज ना. सीएमान ऑलरेडी सांगलेलें आहा न्हू भिवपाची गरज ना. आय एम नॉट स्कॅर्ड फॉर एनीवन.